म्हजें नांव लिगोरी डिसोजा। हांव बंबई वसयतावन आयलां। म्हाका म्हज्या पत्नीन लिल्लाबाई आसा ती, तिणें म्हाका मस्तू आग्रह केल्ली, मस्तू वत्ताय केल्ली, तुवें हे गेल्या त्या वर्सा ती एकलीच आयिल्ली, हांव येवन वतलो देखून ह्या वर्सा तिच्या वत्ताय खातीर म्हाका भोगलें जें तिचें तें पळयलें गेल्या वर्सा जावन तें म्हाकाय मेळटलें म्हणल्यार आशेन हांव हांगासर आयलो, येवन पावलो। आनी विचित्र हांवें हांगासर पळयलें। हें विचित्र आज म्हज्या जिवनांत एक वात कशी पेटली। ही वात सदांच पेटोवन रावूंक जाय म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवनांत। आनी ही वात हांव आशेतां म्हज्या कुटुंबांत हर एकले म्हज्या भुरगीं बाळां सगळीं देवाच्या दयेन ताच्या वाटेन आसात। बगार दुसरीं मस्तू जाणां आसात कुटुंबांत, तांकां ही वात पेटोवं दी म्हणली एकच म्हजी ही आशा पूर्ण जातली म्हणलो विस्वास म्हाका आसा। आज पवित्र आत्मो म्हजें तें जियेता, त्या पवित्र आत्म्यान हांवें बरीं बरीं कामां करूंक जाय म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा। पाद्राबान एका तरेन दोळे म्हजे उक्ते केले, हें म्हाका आतां कळून आयलें। आनी अशेंच हांवें हेरां खातीर वावरूंक जाय ती कृपा म्हाका मेळोवन दी म्हणून हांव पवित्र आत्म्याक, जेजूक, बापा पुता पवित्र आत्म्याक उलो मारून मागणें करतां। आमेन। प्रेज गॉड।